वाळपय जी आसा ही बेवारशी जाल्ली आसा. वाळपय तेणी सोडून गेले खबर आपण निवडून येतलो की आमी सगळ्यांनी एक जावपाक जाय पयलीं की ह्यो रस्त्याचे दुरुस्त सगळे 70 बरं आसा. आवाज उठयलो जाल्यार आमकां खंय तरी दबाव येता. सत्तरी सदांच सत्तेन आसा. जावं काँग्रेस जावं BJP जावं सत्तेन आसा. हेजें कारण म्हणजे एकच आमचो विश्वजीत राणो मी तरी म्हणटा, कित्याक तेणी 70चे विशय आयज पर्यंत खंयचोच सोडलेलो ना. वो 70तले वेळसाचो रस्तो. ह्या रस्त्याची सामकी चाळण जाल्या. धोपरा येदी फोंडकुलां पडल्यात. फाटले सुमार 1.5 वर्स जाले ही दशा आसा. ह्या रस्त्या कुशीक ह्या विठोबा गांवकाराचो पसरो आसा. तो थंयचे देवळाचो गांवकार. रस्त्यार फोंडकुलांनी पडिल्ले लोक ताजे कडेन देवळांत विभूत लावपा खातीर येतात. रस्त्यार पडिल्ल्यांक देवळांत विभूत लावन लावन थकलो म्हूण विठोबाचे गाराणे. सरकारान हो रस्तो खंय बेगोबेग सारको करचो. आता तू कितें म्हणटा की हांगा लोक पडत असता आनी तांकां आमी विभूत लायत आसता म्हणून आमकां कळटा की लोक पडत आसता आनी ते आमच्या कडेन कमीत कमी 30-35 लोकांक हांव विभूत लायले. त्याचे आमचे भाव आसा ते लायतात. अशें आमी 2-3 जाण आसता ते विभूत लायत आसता. येवन लोक रडटा येवन विभूत लावन लावन अशें आमचे लोक येयले की आमी विभूत लायता. आणि हाली कोण बी पडला असो हे 8 दिसांक एक पडलेलो आहा माळोलीचो. तेजे धोपराचे 2 साय गेले. हातीक मार लागलो, धोपराक मार लागलो. तरी हेल्मेट नासल्यार तकलेक मार लागलो. हेल्मेट आसलो. रस्तो रिपेर करता. कोण येना. कोण येता कोणच येना. नगरगांव आनी सावड्डे पंचायतीच्या लोकांक वाळपय वचपा खातीर होच मुखेल रस्तो. हो नगरगांव पंचायतींतले माळोले गांवचो नंदा. ताणेन PWDचे अधिकारी आनी थळावे लोक प्रतिनिधींचेर फोग काडलो. परिस्थिती म्हणजे आता सांगपाचें सगळें दोळ्यांनी दिसता. आणि कितलेशेच फावटी आमच्या ह्या ग्रुपान हांगा उपस्थित आसलेल्या जायते फावटी PWD कळयले. हांगातल्या आमदारांक दिसता भोंवताय तो केन्ना दिसता पण प्रत्यक्ष हेंच्यांनी दोळ्यांचेर हात दवरलेलो आसा. कारण वाळपय जी आसा ही बेवारशी जाल्ली आहा. निमताक एक निवडून हाडलेल्या सारख्यो तेका आतां ते कामाचे बी काय पडलेले ना. वाळपय तेणी सोडून गेले तेका खबर आपूण निवडून येतलोच म्हणा. कारण काय तेजी मतां बसलेली आहा म्हणटो कामां करूंक जायी ही तेका गरज ना. ते पडलेलेच ना. हे पद्दतीन तो वावरता आनी तेजो लाभ हे ऑफिसर लोक घेता. म्हाका दिसता ऑफिसान बसोन फुकटचो पगार खाता. तेंच्यांनी सुद्धा तशेंच कानार हात घेतलेलो आहा. डोळे धापलेले आसा. कोणी काही म्हणो पडलेले ना. ऑफिस आसून भायर ते केन्ना येना. आमी तुमकां कितले फावटी सांगले की आतां पावसा पयलीं एका रोडाक जवळ जवळ तेंच्यांनी 10 फावटी पॅचिंग केल्ली आसा. तरी हांव म्हणटा एकदां घातली की रोकडीच 2 म्हयन्यांनीच कशी उखलता ती. हेजेर कोण चौकशी करिना. पयसो वेस्ट वयता फुकट वयता. तेंचे काय वचना. म्हाका दिसता ते कॉन्ट्रॅक्ट येयल्या नंतर तेंकां एका खावंक मेळटा म्हणून चूप बसलेले आहा. ठाणे 70चो सुहास नाईक म्हणटा वेळसाचोच न्ही जाल्यार सगळ्या रस्त्यांची खंय दुर्दशा जाल्या. मातसो आवाज काडलो जाल्यार रोखडेच चेपण येता. हांव आमच्या सगळ्या 70 वर्सांक सांगूंक सोदता की जे खरोखरच आता जे बाब नंदान कोपर्डेकारान उलयला की ह्यो रस्त्याच्यो दुरुस्त सगळे 70 बरं आसा. जेणे करून ह्याच रोडाक न्हू आमी आतां कित्येक वर्सां पळयता. हे आतां जवळ जवळ 2 वर्सां रोड जाल्लेलो खणटात खंयचे खळगे तितल्या पुरती ते पॅचअप करता. हेजेर कोण आवाज उठयना. आवाज उठयलो जाल्यार आमकां खंय तरी दबाव येता. म्हणजे आमचे धंदे असो कितें असो पण हांव आमच्या युवकांक सोदता फुडें आतां आमकां युवकांची गरज आसा. तेन्ना सगळ्या युवक आनी नागरीक रावान ह्या विशयांचेर आवाज उठोवन सरकाराचेर दबाव हाडूंक जाय. सरकारान तेजेर हे करून ना जाल्यार आमकां एक तो 70 अशी कमिटी काड कामाचे हे घेवपी. सरकाराक हांव सांगता एक 70 कमिटी काड जेणे करून बरे युवकांक घाल जेणे करून ताका ते विचार बघता. अशें खूब सुद्दां हे रस्तो जालोच अशी धरणां बंधारे बांदल्या ते बंधारे सुद्धा लिकेज जाता. आमी असो खूब हांव ठाणे पंचायतीक तर आवाज उठयता पण आमचो आवाज खंय तरी तो दबलो वयता. आनीक एक तरणाटो अर्जुन गुरव. अर्जुनाची आमदार मंत्री विश्वजिताचेर खर टिका. 70तले सगळेच प्रश्न अधांतरी पडल्यात म्हूण ताचो आरोप. आता बघा आमच्या तिडेसून नगरगावासून एक पेशंट हाडचलो जालो. ह्या रस्त्यासून हाती पावता म्हटल्यार त्या पेशंटाचे सारको जीव वचोंक येता. असे खूबशे विशय आसा की ह्या रस्त्या खातीर लोकांक बरेच त्रास जाल्ले आसा. शाळेची भुरगीं आसा सगळ्यांकूच त्रास जाल्ले आसा. हो रस्तो आता केन्ना करतले हे तेंच्यांनी सप्टेंबर आनी ऑक्टोबरान करतले म्हणून सांगलेले पूण आता ऑक्टोबरच सोंपात येयलो. आता हे केन्ना करतले हे काय खबर ना आमकां. 70 सदांच सत्तेन आसा. जावं काँग्रेस जावं BJP जावं सत्तेन आसा. हेजें कारण म्हणजे एकच आमचो विश्वजीत राणो मी तरी म्हणटा कित्याक तेणी 70चे विशय आयज पर्यंत खंयचोच सोडलेलो ना.
तो फक्त प्रश्न लोकांक अशें तशें करुया. कोणी बाबा गांवच्या पंचान एके विशय मांडलेले तो काय म्हणटा तुका ते कितें पडलेले आसा, तू सर्विसीचे काय ते उलो. म्हणजे गांवान एक जर सर्वीस दिले जाल्यार बाकी गांवाचें पोट भरतले. म्हाजो विशय हो आसा. 70 कोणचेच लक्ष ना. आतां अशें कोण बाबा लोक आसा ते आपल्या प्रत्येक हक्काक लोकच झगडटा. IITचो हे येयले लोक झगडले आनी वायल्ड लायफ येयले लोक झगडले. ह्या आमदारान केन्ना तरी लोकांक हे सपोर्ट केल्लो आसा? एक म्हाका 10 लोकांनी तरी सांगचें ह्या विशयांचेर आमदारान सपोर्ट केला म्हणून. जाल्यार तेच्या पंचांनी तरी सांगचें, पंचायतीन तरी आमी आवाज उठयला म्हणून. जर ह्यो आतां 8 दिसान जर ह्या रस्त्याचें काम चालू जावंक ना जाल्यार आमचो 70रीचो धनी म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर तेच्या ऑफिसार आमी मोर्चा व्हरचलो आसा, असो प्लान आसा आमचो. मंत्री विश्वजीत राणेच्या मतदारसंघातले हे मुखेल रस्त्याची सामकी दुर्दशा जाल्या. जेट पॅचर मशिनान तात्पुरती थाकाय दिवपाकूय थळावे PWD विभागाक अपेस आयला. 70रीत कोण तोंड उगडिना म्हूण सगळे फावता अशी परिस्थिती जाल्या काय हो प्रस्न. ब्युरो रिपोर्ट, दी वॉयस.